हायवे नंबर 66 काणकोण 4 लेन रोडाचेर राती एक एक्सिडेंट जालो आनी एक्सिडेंटाक जॉन सांतान फर्नांडीस वर्सां 37 जांबळीमळ श्रीस्थळ ह्या भुरग्याक जाग्यारूच मरण आयलें। एक्सिडेंट जावपाचें कारण अजून स्पश्ट ना, पूण ही गाडयेक हो माल लागिल्लो आसा, ताजो मुखारलो ग्लास गेला आनीक पळय हांगा गाडयेक चेप पडला। सारकी म्हायती मेळना ही पयली लागिल्ली गाडी काय त्या एक्सिडेंटा वेळार लागिल्ली गाडी, ही सारकी म्हायती मेळना, कारण उलोवपाक अजून तसो जानकारी दिवपी कोण मेळना। आनी हो खंय कुवेट उरतालो भुरगो आनीक 5 दीस पयलीं हो आयिल्लो आनी जवळ जवळ 3:30 ते 4 सुमार हायवेचेर एक्सिडेंट जालो। आनी जेन्ना ह्या ट्रकाक वाल्या ड्रायव्हराक कळ्ळें की आपणे कोणा तरी गाडी लागले म्हूण, तेन्ना तो रावन ताणें पुलिसेक इन्फॉर्म केलें आनीक तो थंय राविल्लो। आतां मुखाल्ली चवकशी काणकोण पुलीस आनी काणकोण स्टेशनाचे PI हरीश राव देसाय करतात। अजून म्हणल्यार परफेक्ट जानकारी मेळ्ळी ना, पूण हाजी बॉडी जी आसा ती पोस्टमॉर्टम करपाक मडगांव व्हेल्या अशें म्हण आयकता। सांतान फर्नांडीस हो भुरगो कुवेट उरतालो आनी 5 दिसांच्या पयलीं तो आयिल्लो। सकाळ फुडें जवळ जवळ 3:30 ते 4 हाजी मदगती तो भितरल्यान मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार रस्तो क्रॉस करतालो आनी त्या टायमार ही गाडी जी आसा ती थंय पावली आनी ताका तो आपटून जाग्यारूच गेलो अशें म्हण म्हायती मेळ्ळ्या। त्याच बरोबर जेन्ना ह्या गाडयेक आपटलो तेन्ना गाडी ताणें सायडीक पार्क करून दवरून पुलिसेक फोन केलो आनी ताजे नंतर काणकोणचे पुलीस घटनास्थळी गेले आनी घटनास्थळी येवन जी ताजी कूड आशिल्ली ती पोस्टमॉर्टमाक मडगांव धाडिल्ली आसा। त्याच बरोबर काणकोणचे PI श्री हरीश राव देसाय मुखाल्ली चवकशी करता। इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण।